हॅलो हाँ हाँ हेलो हेलो किधर आ रहे हैं आप? नहीं दे रहा है, पुलिस स्टेशन गाड़ी में बैठा है हम लोग पकड़ के। ते म्हणतात गाडयो बंद पडल्या म्हणटा न्ही, ह्यो दोन्ही गाडयो अश्यो आडव्यो आशिल्ल्यो वयताले घेवन, हांवें तांकां आडयले आनी मागीर तेणी अश्यो आतां लावन दवरल्या की बंद पडल्या म्हणपाक शकता. इशू जो पळय आसा, जर कावन्सिलाक दिश्टी पडना, तांगेले व्हायस चेअरपर्सन जे पळय आसा ते आज ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर कळ्ळें, ते कितें करतात, हांगा कोण एकटो पासय मारना. बेजिकली हे कावन्सील चीट करून आयिल्ले आसा, हे कावन्सील पावरांक आयिल्ले आसा ते चिटिंगान ते ताजे सुद्दां सगळ्यांचेच विचार अशे. आनी हे चिटिंगान केल्ले कावन्सील जे पळय आयला न्ही, ते मडगांवची कॅर करपाक न्ही अशें आमकां दिसता, ते कर्नाटकाची कॅर घेवपाक. तो भुरगो SGPDAची मार्केटाची सगळी चिकन वेस्ट आनी घाण वेस्ट कलेक्ट करता. एकटो अली म्हणतो कर्नाटकाचो कॉन्ट्रॅक्टर, ताजे कडेन ती वेस्ट दिता आनी दीस बिकम्स त्या लोडिंग पॉयंट. तांकां हांगा लोड करपाचो अधिकार कोणें दिला? कर्नाटका वता आनी तो कर्नाटका वता, बिकॉज आय थिंक इट गोज टू द फॅक्टरीज वेर दे मेक ऑल दीस चिकन फीड आनी डॉग फीड अँड ऑल दॅट स्टफ. आतां हांव ह्या सायडीच्यान रावतां, लास्ट 3 दीस जाले हांव हांगा ही गाडी पळयता कळ्ळें, आनी हाजेर सगळें चिकन घाण ती चिकन सगळे कावळे बशिल्ले आसतात. हे 3 दीस जाले हांव पळयता आनी हांगची घाण हांव पळयता, कित्याक आमी डेली हाजेर पळयतात. काल सानवेळच्यान ह्यो 2 गाडयो आसात. आज आमी ह्या सायडीच्यान सकाळीं वताले तेन्ना हे मुद्दम म्हणलें कितें तें पळोवया म्हणून आमी हांगा रावलीं. फोटो घेतलो, पळोवपाक गेल्यार सगळी चिकन वेस्ट, फीश वेस्ट, बट इट लुक्स लायक चिकन वेस्ट. ह्यो गाडयो अश्योच पार्क करून कोण तरी लोडेड ह्यो गाडयो अश्यो पार्क करून गेल्यात कळ्ळें न्ही. आनी हांगच्यान दिसांतल्यान म्हाका दिसता 50 तरी म्युनिसिपालिटीचे ट्रक वतात आसतले. म्युनिसिपालिटीचे हांव हांगा कंप्लेन केले तेन्ना म्युनिसिपालिटीचे ME आनी इंजिनियर्स हांगा वयर आसात. हांवें चेअरपर्सनाक फोन करतकीर चेअरपर्सनान एकटो सुपरवायझर हांगा धाडलो. पयलीं ताणें म्हाका सांगलें आपूण एकटे इंजिनियर अजय म्हणटा ताका धाडटा, एकटो सुपरवायझर आयलो अब्दुल म्हणटा तो. चेअरपर्सनाक हांवें फोन करून सांगलें पयलीं हांगा यो आनी हें पळय म्हणून. हे दीस इज अ टिकींग टायम बॉम्ब सामको ही घाण. एज अ डॉक्टर आय एम टेलिंग यू, ही जी पळय घाण आसा आनी जेन्ना पळय हे सगळे म्युनिसिपल ऑथॉरिटीजाचे नाका सकल जाता, हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ म्हणजे सगळ्यांक हे खबर आसा आनी एवरीबडी इज किपींग क्वायट. एक तर तांकां सगळ्यांक हप्ते पावतात आसतले की, आनी आतां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतकीर अशें कळून आयलां की हो एकटो सलीम म्हणटा भुरगो SGPDA मार्केटाचो आनी सगळे चिकन सेंटराची वेस्ट कलेक्ट करता. तो ती वेस्ट एका अली म्हणटा त्या भुरग्याक कर्नाटकाक जे पळय व्हरता, कर्नाटकाचो एकटो तो कॉन्ट्रॅक्टर, हितून कर्नाटकाची गाडयांची रजिस्ट्रेशन आसा, तो व्हरता तें आनी तो खंय तरी व्हरता खंयची तरी फॅक्टरीन, म्हाका दिसता तें फीड बी करपा खातीर. पूण जेन्ना म्हणटा हांव ताका सांगलें तुजो लोडिंग पॉयंट खंयचो, तर लोडिंग पॉयंट म्हणपा लागलो आपल्यालो सनसडो, वयर करतालो ते लोडिंग पॉयंट. हाजो अर्थ हांव सांगलें तुका म्हणलें परमिशन कोणें दिल्लें हें लोडिंग करपाक, आनी कर्नाटकाचे म्हणलें व्हेहिकल्स वयर कशीं पावतालीं, बिकॉज दीस एरिया वी डोंट अलाव एनीबडी. तर कर्नाटकाचे व्हेहिकल्स म्हणत आसल्यार आमकां खंय चीफ ऑफिसरान परमिशन दिल्लें आसा. तर ताका हांवें सांगलें आतां म्हणलें प्रेस आयिल्लें आसा सगळें, तूं म्हणलें इमिजिएटली यो हांगा आनी खंयची चीफ ऑफिसरान तुका परमिशन दिली तें आमकां म्हणलें दाखय. तर ताजे कडेन उत्तर नाशिल्लें, नाल्यार म्हणलें तुजेर अरेस्ट वॉरंट येतलें फॉर इलिगली डंपिंग द वेस्ट हियर. तर तो म्हाका सांगता काल हे दिसा म्हणपा लागली तें वयलें बंद आशिल्ल्यान आमी म्हणपा लागली लोडिंग हांगा करतात आनी ह्यो म्हणपाक गाडयो बंद पडिल्ल्यो. आनी हे सगळें दीस हॅपन्स अंडर द नोज ऑफ द म्युनिसिपल ऑथॉरिटीज.
हांगच्यान ME पास जाता, गाडयो पास जातात, इंजिनियर्स पास जातात, सुपरवायझर्स पास जातात, लेबर पास जातात. बरें तांचे जर हांगा जर हिंदुस्तान वेस्ट मॅनेजमेंट सोल्युशनाचे जे पळय लोक हांगा आसात हू आर डुईंग दीस, तांगेले काय माझा हे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे तांगेले म्हाका दिसता तो सांगता म्हाका आमी सुद्दां फोटो काडून म्हणटा आमी चेअरपर्सनाक तुमच्या म्युनिसिपालिटीक धाडल्यात कोण येवना म्हणून पळोवपाक. मॅडम सध्या कितल्यो गाडयो आसात? सद्याचे पळय आतां 3 आसा, ही फर्स्ट आशिल्ली, ही लास्ट 3 काय 4 दीस आसा आनी ह्यो कालच्यान आसा त्यो पळय. आणि आता आमकां तांची पडून ते हांव चालू आणि बंद पडूनात ह्या कित्याक ते चालू करून तो आतां लेबर एकटो व्हरपाक आयिल्लो, तागेली पळय चावी घेवन हांवें पुलिसां कडेन दिल्या. ह्यो व्हरपा सोदताले ते आमी आडयल्यो आनी दवरल्यो थंय. सो आर इशू इज हे जेन्ना पळय आमगेलो विजय फाटल्यान लागून कित्याक वेन दीस स्टार्टेड विथ मी बींग अ चेअरपर्सन दॅट टायम आय वॉज अ चेअरपर्सन तेन्नाच्यान आमी आतां हो सनसोडो जाग्यार घालपाक पळयतात, सनसोड्या वेली सगळें बायो रेमेडिएशन करपाक पळयतात आनी हे नवे वेस्ट हें कितें हें चल्लां तें हांगा आनी हे म्युनिसिपल ऑथॉरिटीजांक चेअरपर्सनाक कोणाक खबर ना. हाजो अर्थ हांगा कोण इन्स्पेक्शनाकच येना तशें जालें ना. ही कितें चल्लां हरशीं कोणाकय पडून गेला काय हप्ती पावतकीर सगळे ओगी रावतात, आपापली बॉल्स भरली की ओगी रावले. आणि सॅनिटेशन ऑफिसर म्युनिसिपालिटीचे जे पळय सॅनिटेशन ऑफिसर्स आसात 2 जाण आसात ते कितें करतात. म्हाका दिसता सगळे सिटिजन्सांनी हे विचारपाक प्रश्न हो विचारपाचो प्रत्येक सिटिजनाक हक्क आसा कित्याक हातूंत जे पळय बायो रेमेडिएशनाक पयसो गेलो न्ही गोवा गव्हर्मेंटाचो ऑल ऑफ अस आर कॉन्ट्रिब्युटींग टू इट, वी आर ऑल टॅक्स पेयर्स. आणि म्हजे कडल्यान आतां मेन म्हणल्यार पयलीं ह्यो गाडयो बूक जावपाक जाय, गाडयो सीज जावपाक जाय. सेकंडली जे पळय कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात जे ड्रायव्हर्स आसात दे हॅव टू बी बुक्ड इमिजिएटली. जो पळय सलीम म्हणटो आसा, अली म्हणटो आसा आनी तांचे कडच्यान तुमी फायंड आउट करपाक जाय पोलिसांनी किंवा ऑथॉरिटीजांनी की तांकां बाबा कोणें परमिशन दिलां आनी हातूंत कोणा हप्ते पावतात काय म्हणून. हाजे म्हाका दिसता क्लियर कट शहानिशा जावपाकूच जाय.